मिनिस्टराचे सगळे कच्चा चित्र म्हणजे जे कितें काडला न्हू तितून सर तेणे परत रिप्लायक म्हटला की विजय सरदेसाईन की जे कितें उलयलां ते डोंगर पोखरून हुंदीर निघाला अशें कमेंट केला. सोड आतां तें कितें आहा हांवें म्हणपाचें म्हणलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस इशू आहा अकाउंटेबिलिटी आसूंक जाय. ताणें म्हणिल्लें की प्री ऑडिट ऑफ ऑल दीस हें जावंक जाय पेनाच्यान लोक येवंक जाय. ते जर येना जाल्यार तुजे पयशे वाया गेले म्हणून हाजे खातीर हांवें ताका सांगिल्लें ते टुरिजम डिमांड्साक हांव ताका आय विल एक्सप्लेन टू हिम बेटर की हातूंत कितें आहा ते पोखरून बिकरून अशें कांय वन शूड नॉट टेक मिसइंटरप्रीट द होल थिंग. लेट अस all understand that we come here for the sake of the state, for the sake of the people. Brand Goa म्हणटा तो फुडें वचपाक जाय. टुरिजम म्हणजे आमची बॅकबोन ऑफ अवर इकॉनॉमी आनी टुरिजम इकॉनॉमी वाडची आनी बरे भशेन वाडची आनी स्थानीक गोंयकाराक थंय न्याय मेळचो ताका प्रायोरिटायज जावचो ताजो इंट्रस्ट हो म्हजो हेतू इतलोच. इट्स अ व्हेरी अनफॉर्च्युनेट दॅट इवन आफ्टर चीफ मिनिस्टर प्रॉमिसिंग अस on the floor of the House during a calling attention in the last assembly session that no more airlines will shift. It has still happened. Movin Gudino has said on the 12th of July this time that a delegation has to go to the Prime Minister, which means I think Mr. Movin Gudino was aware that Daboli is on the verge of getting shut. All this time when we were saying, they were calling us as sort of trying to create a fear psychosis amongst the people. And we were showing an idea of a doomsday scenario. I think today Movin has understood that this scenario is very likely to happen. Daboli can become a ghost airport and therefore he is now talking about taking a delegation to the Prime Minister. No, but as the last resort. But why CM is still saying Daboli बंद जावचो ना? बंद जावचो ना. दाबोली उगडत आसतलो पूण तुजे कडेन आसचो ना. आतांय तुजे कडेन ना तो. आतां डिफेन्स एअरपोर्ट तो. आतां तो एक प्रायवेट एअरपोर्ट जातलो. अडानी बिडानी आतां व्हडले व्हडले लोक जे हांगा गोंया येतात ते प्रायवेट एअरक्राफ्ट घेवन येतले. सीएमूय प्रायवेट एअरक्राफ्टान भोंवता आनी ताजे मिनिस्टर आहा ते प्रायवेट एअरक्राफ्टान भोंवता. तांचे खातीर आसतलो तो एअरपोर्ट. तो लोकां खातीर आसतलो. South Goa will really face a huge consequence. 100%. We have been always saying it. This government is now maybe wanting to punish South Goa because they have not voted for them. Could be possible. तर अनेक तुम्ही श्रमदान जी स्कीम आसा ताका आर्थीक तरतूद सरकारान करची म्हटल्यार पण दुसरे कडेन बजेटान जी लोकल्स आहा ताका 15-20 लाखाचे स्मॉल हाऊसेस दिता म्हणून सीएमान बजेटान सीएमान बजेटान खूब वस्तू म्हणल्या भाशणां आनी आश्वासनां हे सरकाराचे स्ट्रॉंग पॉयंट्स पूण फुडें कांय जायना. हावजींग बोर्डान खूब वस्तू तांणी सांगल्या. हावजींग बोर्डान कांय जायना गेले 2 वर्सां जावंक ना ते आमी पळयना म्हणून हांवें म्हणलें तो तरी करता कितें काम ताका एक बजेट हेड क्रिएट करून ताका फायनान्शियल आदार. हावजींग बोर्ड चेअरमॅन जीत आहा न्हू ते कांय जायना म्हणजे तो कांय करना जायना न्ही. अरे म्हज्या घरा फुडें एक प्रोजेक्ट आहा 2 वर्सां जालीं तो म्हजे कडेन उलयता कसो करुया केन्ना कांय जावंक ना. एट द मोमेंट एक फातर घालूंक तो आय एम नॉट सेइंग हीज इंटेन्शन्स आर नॉट गुड. maybe he is getting stuck somewhere in between. Maybe his minister is not cooperating with him. Maybe, I don't know what is that. विजय बाब जेन्ना हावजींग बोर्ड म्हणटा न्ही फोंड्या नवे हावजींग बोर्डाची बिल्डींग बांदले आनी ते फॉरेन्सिक हॉस्टेल म्हणून वापरपाक तांचे प्रायोरिटीज मिसप्लेस्ड आहा. सरकाराचे प्रायोरिटीज मिसप्लेस्ड आहा. सरकार राम भरोसे चलता. आतां तो जगन्नाथ भरोसे म्हणप दिसता कित्याक सुप्रीम लिडरान जय जगन्नाथ म्हणलें जय श्रीराम म्हणून आयकलें. पूण आतां हांव एसेंब्लीन सांगपाचो आहा दाखोवपाचो आहा की तुमची हेडलायन पसून जी आज आयल्या एक काल डिबेट जाली ताजे नंतर ती हेडलायन पसून रॉंग आसली आनी सरकारान जे प्रॉमीस केलां तें चूक आहा. इज बिकॉज दे हॅव बीन मिसगायडेड बाय द ब्युरोक्रेसी. हें हांव आज दाखोवपाचो आहा. ताजे मागीर हाजेर उलोवया. सरकार कसो राम भरोसे चलता म्हणल्यार कळ्ळें तुका न्ही. असो चलता म्हणून चलता. गोंयचो सायब आहा ताजें एक्सपोजिशन जावपाचें आहा. गोंय बुडचें ना. ह्या हाजेर रावप आमी कांय करप ना. आपशीं चलतलें तें चलता भशेन चलप तें राम भरोसे म्हणटात ते भशेन सरकार कसो चलता तो आतां हांव दाखोवपाचो आहा बिफोर क्वेश्चन आवर. सीएमान काल एक 5 पांड्यावर तुमच्या अपोजिशनान एक टिका केली. महाभारत पळय महाभारत शिकूंक आमी हांगा येवंक ना. आमी आयले हांगा लोकांचे इश्यूज रेज करपाक आनी ताजी सादी सोल्युशनां सोदपाक. महाभारत रामायण
ओडिसी इलियड हे सगळे व्हडले एपीक इश्यूज हाडचे न्ही. आमी शेक्सपियर जावचे न्ही, आमी इतिहास शिकूंक ना येवंक ना. आमी डे टू डे इश्यूज जे कितें आहा ताजेर सोल्युशनां सोदून आयले. ओके. काल तुमी म्हटलेले धाकट्या भुरग्याक जर आयकना जाल्यार आमी ताका भियेता इंजेक्शन मारतले. सो हे भाशेन तुमी कितें सरकाराक हें करता? ना, धाकटे भुरग्याक माय भिवयता की तो जर खायना तो जर शिकना जाल्यार तुका इंजेक्शन मारता, मागीर तो खावपाक लागता. ते भशेन आमची एसेंब्ली येता तेन्ना सरकार दाखयता की आपूण कितें तरी लोकां खातीर करता म्हणून. ताजे मागीर परतो सरकार न्हिदूंक वता, सुशेगाद सरकार. सो आतां जाल्लें कितें आहा, सरकार म्हणल्यार कोण? मंत्रीच न्ही. सरकार म्हणल्यार ब्युरोक्रेसी, सरकार म्हणल्यार डायरेक्टर, सरकार म्हणल्यार जी कितें यंत्रणा तांच्या हातांत आसा ती न्हिदल्या. सरकार न्हिदला तो न्हिदला. हांव मुखेलमंत्र्याचे सगळो फॉल्ट काडना, पळय मुखेलमंत्र्याक चिटयो धाडटा. काल हांव ताका GSDP फिगराचेर खावूंक सोदता, ताका बावड्याक चिटयो धाडटा. चिटयो कितें धाडटा? पयलीं धाडली 1 लाख, मागीर धाडली 1,06,000, मागीर धाडली 1,20,000, मागीर धाडली 1,09,000, मागीर धाडली 1,10,000. अरे ह्यो चिटयो वाचूंक पयलीं आमी चिटयो केन्ना हाडटाले? कॉपी मारता ते भुरगे. हांवें कॉपी मारूं ना म्हणून चिटयो कॉपी मारता कितें करतालो तो? आपल्या हातान बरयतालो. म्हूण ताका कळटालें की बाबा ताणें कितें बरयलां तें. हें बरोवन धाडटा पळय तें ताका बावड्याक कळना. कित्याक कळना? कित्याक हें कितें बरयता म्हूण कोण जाणा. सो CMची मिस्टेक ना हातूंत. हें सगळें एडमिनिस्ट्रेशन थंडावलां आनी दे हॅव नो अकावंटेबिलिटी. त्या जाणां कांय जावचें ना. आमकां कितेंय पचतलें तो प्रॉब्लेम जाला आज गोंयांत. गोंयांत मंत्री न्हिदल्या ते न्हिदल्यात. मंत्री हे पावसान हें जाल्या मंदावल्या. ताजे बरोबर ते एडमिनिस्ट्रेशनूय मंदावलां. तेंय कांय करना. जी वस्त जाल्या पळय, जी वस्त आसा ती करपाची आहा म्हणून एनावन्स करतात एसेंब्लीन. म्हळ्यार ही वस्त ऑलरेडी आसा. हांव तुका दाखयता आज एक मागीर उलोवया. पोस्ट क्वेश्चन स्टेशनाचो तुमी चालू की हय 3 फावटी टेंडर जावन सुद्दां हें म्हणटा. आतां पळय लोक म्हणटा टेंडरांक आमदार पयशे खाता आनी कितें. हांव कॉन्ट्रॅक्टर सोदता कोणी येवन मातशें तें करा म्हणून. पयशे न्ही, हांव ताका कितें दिता? च्या पाणी. बाबा यो घरा कडेन बस आनी कितें यो मातशें घेवन तें पुलीस स्टेशन जावचें म्हणून. अशें आहा तें.